सांगता हे टाउट जे आसा पळय हायजॅकर म्हणटा पळय आमी तेच लोक थंय पार्क करता आनी ताचेर कसलीच कारवाई जायना सर, कसलीच कारवाई जायना। आनी आमी परत फोटो मारून PI ट्राफिकाक धाडटा आनी तो मागीर थंय म्हणटा आपूण ताका चलन दिलां। आमी करप हें साहेब, आमी परत दिवप। आमी तेच्या भायर कितें केल्लें, आमचेच 5 मनीस काडलेले। टाउट्स वयर येवपाक जायना, सकयले वयर येवपाक जायना, त्या सायडीन आनी ह्या सायडीन धाडलां। पयलीं ते सेल्फ कॉन्ट्राडिक्टरी आसले, ऑफिसा कडल्यानूय दिवपाचे आनी मागीर कस्टमराक जाय थंय ट्रॅफिकांनी ड्रॉप करपाचो म्हणून हांव तेंय म्हणटा रिवायज केला आसतलो। न्ही आमी म्हणटा तेंय तुमचें मान्य करता आमी। दुसरी गजाल, ते रेंट कॅबवाल्यांक हांगा पार्किंग आसा काय कितें, तांच्या ऑफिसा कडेन तांच्यांनी दवरपाक जाय, तेंच्या हेचेर डेसिग्नेचर RCचेर कितें परमीट कंडिशनाचेर किंवा तेच्या RCचेर बरयलेलें हांव बाबा हांगासर गाडी पार्क करतलो। आतां दिवपाक शकता गाडयो सोडा, हांगासर दिले जाता काय, पार्किंग कितें करप थंय? तुमकां सगळ्यांक खबर आहा की हांगासर हे टाउट्सवाले, हे रेंट कॅबवाले आमकां भरपूर त्रास करपाक लागलेले। सो हेच्या पयलीं आमी तुमकां सांगलेलें, हेच्या पयलीं कितलेशेच फावटी आफयले, कांय जायना म्हणून आमी आयज DYSPक आफयलेलो, एसिस्टंट डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टाक आफयलेलो, हांगासरले PIक आफयलेलो आनी हे ट्राफीक PIक आफयलेलो, वास्कोचे ट्राफीक PIक आफयलेलो। तुमकां सांगपाचो मुद्दो म्हटल्यार कितें आसा, सद्या आतां आमचो कावंटर आसा युनायटेड टॅक्सीमॅन एसोसिएशन येल्लो ब्लॅक कावंटर आसा, त्या कावंटराक आमी 350 गाडयो आसा। 350 गाडयांची एक रोटेशन जायना, म्हणजे एक भाडें पासून मेळना। हे कित्या खातीर जाता, हे रेंट कॅबवाले सॉलिसीट करतात थंय आनी गाडयो व्हरून वयर दितात। एक्चुअली तेंच्यांनी गाडयो थंय दिवप ना, तेंच्या पार्किंग कडेन आसपाक जाय। आमी म्हणटा कितें, तुमकां गाडी जाय न्ही, आमच्या गाडयो व्हरा मरे, 100-200 रुपया तेय जोडटले, मागीर तांकां कितें सांगिना आनी हे पार्क करता खंय, हे निव्वळ एअरपोर्टाचेर पार्क करता आनी तेजेर कारवाई कोणूच करिना, ना RTO करिना ना ट्राफीक करिना। हांगासर सरळ म्हणजे एक स्कूटर वचपाक मेळना इतले, म्हणजे आमीच कित्याक कायदो पळप, म्हणजे आमचे पार्क करपाक आमकां एअरपोर्ट ऑथॉरिटीन सकयल गाडयो पार्क करपाक जागो दिल्लो आसा। आमी सादारणशे 50 गाडयो पार्क करपाक जागो दिल्लो आसा, तेचे आमी 1,20,000 रुपया भरतात। म्हणजे आमी पयशे दिवप आनी हे फुकट हांगासर पार्क करप हांगासर आनी इल्लिगल धंदो करप काय कितें, म्हणजे आमी करप कितें? ताका लागून आमी DYSPक सांगलेलें हांगासर येवन इन्स्पेक्शन करात, हांगासर जे इल्लिगलिटीज चल्लेले आसा तेजेर मातशें तुमी एक्शन घेयात म्हणून। आमी हांगासर PIक सांगलां, आमी ट्राफीक PIक सांगलां, हांगासर गेरे म्हाजे मागल्या, परत एकदां तांकां फायन दिली, परत चालू, परत ते येतात। टाउट्स म्हणल्यार कोण, एंटी सोशल एलिमेंट्स आसा हांगासर, दादागिरी करतात। म्हणजे तांकां जेन्ना विचारपाक वयतात आमचे मेंबर बी, तांकां सांगतात सकयल यो तुका कितें ते शिकयता, आवय भयणी वचून तांकां गाळी मारतात। म्हणजे हे चल्लेलें कित्याक? आमी कितल्योश्योच कंप्लेनी दिल्ल्यो आसा, तशें आमच्या PIन तांचेर 1-2 कडेन एक्शनूय घेतलेलें आसा। पूण कितें आसा, परत हॅबिच्युअल ऑफेंडर म्हणटात ताका, 151 लायल्या पासून जाल्यार तोच परत कितें करता, तोच परत येता वयर। म्हणजे आमच्या ड्रायव्हराकूय मारलो, हे तुमकां खबर आसतलें, आमच्या ड्रायव्हराक 2-3 जाणांक मारलेले हांगासर, ह्याच टाउट्सांनी मारलेले। ताच्या उपरांत सांगलेलें की हांगासर एक टाउट्स आसना म्हणून सांगलेलें। पूण आमी कितें केलां, आमी फक्त इतलेंच केलां की आमचे 5 मेंबर जे आसा पळय ते आमी हांगासर दवरताले। मागीर PIन सांगलें आमकां की तुमी दवरूं नाका, आमी पळयतात, पूण कमी म्हणटा तें कांय जावना। म्हणजे आमी कित्याक सोंसप कित्याक आमी इतले पयशे दिवन? गव्हर्मेंट सदांच म्हणटा टाउट्स फ्री गोवा, पूण टाउट्स फ्री खंय जाला? टाउट्स हांगासर भरपूर भरलेले आसा। हे खंयच्यान आयले ते खबर ना आमकां, कितले इंडियाचे पाकिस्तानाचे खंयचे ते खबर ना। कितले अनसेफ आसा टुरिस्टांक ते टाउट्स? अनसेफ भरपूर आसा। म्हणजे कशें, आतां ते जे येतात पळय तांची कांय आयडेंटिटी आसना, ते कोणाक व्हरतात, ते खंय कितें करीत तेजे नेम ना। इनफॅक्ट आमचे जे कावंटर आसा पळय, आयज 1985 सून आमचो हो कावंटर चालू आसा, 40 वर्सां जाली, गेली 40 वर्सां एक कंप्लेंट ना आमची हांगासर की बाबा हांगासर कोणाचे बॅग उरलेलें आसा जावं आनी कितें उरलेलें आसा की बाबा ते मेळोंक ना, जावं पयशे पासून आमी व्हरून दिल्लेले आसा। पूण अशें समज जर आमी करता, आमी लिगली थंय आसा, आमकां एअरपोर्ट स्टँड म्हूण आसा, हे इतले आसूनय समज जर आमी हें भोगपाक लागले जाल्यार उरलां कितें? आमचो स्टँड इतलो सांगला आमी आतां आमचे तकले वयर गेला। आमी सांगलां की जो आमी पयशे भरतात, पार्किंगेक पयशे भरतात, ते समज जर हांगासर समज जर दुसरे जर पार्क करपाक लागले, आमी सगळे गाडी हाडटल्यो, आमचे 350 गाडी हाडटल्यो, आमी हांगा पार्क करतले। आमी तेच्या भायरूय सांगतात, जे टाउट जर कमी जावना आमी थंय रास्ता रोको करतले, आमी बसतले, उपोशणाक बसतले, जाल्यार कितें तरी करतले आमी।
आतां ओगी रावचे ना कित्याक तकले वयर गेलेले आहा कितें एक भाडें मेळना जाल्यार कितें करतले भुरगे एक भाडें लोकांनी गाडयो हेचेर घेतलेल्या इन्स्टॉलमेंट लोनाचेर घेतलेल्या तेंचे इन्स्टॉलमेंट जायना हांगासर मागीर ते जोडटले कितें इन्स्टॉलमेंट दितले कितें पोटां खातले कितें आयचे इन्स्पेक्शन कितें सांगला डीवायएसपीन सांगलां आपूण ते तांकां सांगलेलें आसा की बाबा आपूण हें करता तें करता किंवा आपूण तांकां म्हणजे तांणीच सांगलेलें आसा की तुमी मातशें कारवाई करा हें तेजेर पूण हॅबिच्युअल ऑफेंडर आहा तेजेर जाल्यार डायरेक्ट ताका अरेस्ट करा म्हणून सांगलेलें आसा आमी आतां वाट पळयतले ना आमी अल्टिमेटम म्हटल्यार आमी आतां फाल्यांच्यानूच चालू करतले आमी चालू करतले फाल्यांच्यानूच समज जर आमकां जर दिसलें की हांगासर परत असले तशें जर चालू आसा जाल्यार आमी फाल्यांच्यानूच गाडी हाडून आमी हांगा पार्क करतले आमी आतां रावचे ना आमी खूब जाले खूब हांव सरकारा कडेन डिमांड करता माननीय आमचो CM जो आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या कडेन डिमांड करता की हांगासर जे की इल्लिगलिटीज चल्लेली आसा पळय काय मातशें तुमी वॉच दवरचो आनी हेचेर ताबडतोब कारवाई करची स्ट्रीक एक्शन हेचेर घेवपाकूच जाय हांगासर आतां दिसान दीस आमकां हांगासर धंद्याचेर खूब इफेक्ट जालो आहा आमची 350 गाडी आसा तेच भायर आमकां एक सर दिसाक ट्रीप मेळपाक बरी आमकां डिफिकल्ट जाता आनी हांगासर इलिगलिटीज फुडें खूब जाल्लेले आसा इलिगलिटीज सांगपाचें म्हणल्यार एक रेंट कार आतां हांगासर हो आतां वे आसा हांगासर जाय तशें ती खंयच्या वाटेन खंयसर दिता तांकां कोण विचारपी ना लॉ एंड ऑर्डर कांय पडलें ना हांगासर वयर तशें ते वयर गाडी हाडून वयर दिता गाडी हांगासर D4 कडेन D3 कडेन ते टावर्स थंयसर उबे रावता गाडये घेवन डायरेक्ट गेस्टान बसून घेवन चलता आमी हेज्या पयलीं बी अशीच आमी पुलिसां कडेन मिटींग घेतलेली आनी पुलिसांनी आमकां सांगलेलें एडिटींग सांगलेलें कितें आनी ट्राफीक सेलान सांगलेलें कितें आमी तुमकां आश्वासन दिता की हें सगळें क्लियर जातलें म्हणून पूण आयज मेरेन तेजेर तोडगो सारको येयल्लो ना सो आमी आमचे DYSP साहेब मेळोन आनी ADT सांगून आमी तांकां इन्स्पेक्शन दवरलेलें कित्याक हेजेर कितें तोडगो काडपाक जाय आनी आतां परत आमच्या DYSP साहेबान आमकां आश्वासन दिलेलें आहा कितें हेजेर आपूण ताबडतोब तोडगो काडटा म्हणून आनी आतां एक भाडें मेळना अशें म्हणजे बरें डिफिकल्ट जाता एक भाडें मेळपाक सुद्दां आतां सकाळीं जर येयलो तूं जाल्यार तूं केन्ना संक सुट्टलो सादांक सुट्टलो हाची गॅरंटी ना आनी ते एकूच भाडें मारपाक सुद्दां बरें प्रॉब्लम आहा आमकां आनी तेच भायर आमी एअरपोर्ट ऑथॉरिटी कितलेशेच चार्जीस फारीक करता पार्किंगाचे आमचे 1,20,000 रुपया जाता आनी हांगासर रेंट कारवाले आहा ते बेजोड्या खंयच्या वाटेन खंयसरूय पार्किंग दवरता तांकां पार्किंग ना काय ना तेंच्यानी येवपाचें वचपाचें जाय तें करपाचें हांगासर सो आमकां DYSPन आनी सगळ्या पुलीस डिपार्टमेंटान गॅरंटी डिसिजन दिला की आमी तेंचे तोडगो काडून ताबडतोब एक्शन घेतलें एज अ प्रेसिडेंट तुमी आतां एक अनाउन्समेंट केला की आयकना जाल्यार तुमी हांगा पार्क करतली खरी खबर हय आमी आतां कित्याक आमी आतां सदांच सांगत आसता पुलिसांक आनी तुमकां आनी एक सांगता हेच भायर आमच्या ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान एक स्पेशल मिटींग घेतलेली हेच्या पयलीं सुद्दां तेन्ना सगळे डिपार्टमेंट येयले RTO येयल्ले पुलीस डिपार्टमेंट येयल्ले तेन्ना ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान सांगलेलें कितें टोटल टावटींग कितें आहा तें टोटल बंद जावपाक जाय आनी हेच्या खातीर सरान एक ग्रूप सुद्दां केल्लो पूण आमी ग्रुपान ते फोटो शेअर करून व्हिडिओ धाडून तेजेर मेरेन आजून कांय जावंक ना सो हांव आजुनूय पुलीस डिपार्टमेंटाक रिक्वेस्ट करता की हेजेर ताबडतोब कितें आहा ती बरी एक्शन घेवन आमकां दिवपाची अशें कितें ट्राफीक डिसिप्लीन हांगा कशें इम्प्रूव करपाचें ट्राफीक PI आपयला न्हय दाबोळी एअरपोर्टाचो PI आसा ताकाय आपयला हांगा कशें पार्किंग बी आसा अशें तांचें सांगप आसा जाता तितलें आमी तांकां सांगलां आतां की इम्प्रूव जावपा जाय आनी जे इल्लिगल ऑपरेशन्स कितें चलता कोण हें आसा टावटींग प्रॅक्टिसीस आसा दॅट इज एब्सोल्युटली हें चलपा जायना आनीक ते हांव मानता तेंचें हें चलपा जायना सो वीथ अवेलेबल आमचे सोर्सीस मॅनफोर्स कितें आसा आमचो तेजो आमी ऑप्टिमम यूज करून वी एश्योर दॅट थिंग्स वील इम्प्रूव इन फ्युचर सर तुमी एक रेग्युलर ऑफेंडरांकूय एक स्ट्रिक्ट एक्शन घेतलें अशें तुमी हय रेग्युलर तेच सांगलां हांवें PI इन्स्ट्रक्शन्स दिला हांगा आनीक ट्राफीक आनीक जे रेग्युलर ऑफेंडर्स आसा ते नोट करून तांचे स्पेशल वॉच दवरून एन्श्योर दॅट ते वयर येवपाच ना अशें कारण तांचें काम ना वयर फक्त ऑथरायज कोण बिजनसमॅन आसा टॅक्सी ऑपरेटर्स तेच ऑपरेट करतले आनी कोण इलिगली कोण करता तांकां डील वीथ INN सांगलां तांकां त्याचो इश्यू आसा मेन जे डावट्साचो आतां सरान सांगले प्रमाणे एक्शन घेतलें म्हणटानी ते डावट्साचें एक्शन जालें न्ही जाल्यार मॅक्झिमम प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो तुमचो प्रयत्न कितें आसता तुमचो कितें आसता प्रयत्न आमचो डेली चॅकींग आसता सगळें एनफोर्समेंट हें आसता नो पार्किंग हें सगळें आमी चॅक इशू करता चालू आसा